म्हापसा केटीसी बस स्टँड साबार समस्यांक लागून बऱ्याच काळासावन गाजत आसा। आता हे सुवातेर 16 बेवारशी बॅगां सांपडिल्ल्यान आनीक सुरक्षेचो हुस्को वाडत आसा। एक विदेशी जोडपे सकाळी 6 वरांच्या सुमाराक बस स्टँडाचेर आयले आनी थंयच आपले सामान सोडून भायर सरले अशी प्रतिक्रिया सध्या मुखार आयल्या। कांय वरां उपरांत जेन्ना जोडपे परत आयले ना तेन्ना बस स्टँडाच्या कर्मचाऱ्यांक दुबाव आयलो आनी तांणी पुलिसांक आपयले। पुलीस बेगोबेग आयले, बॅगां तपासपाक सुरवात केली आनी ह्या जोडप्याक सोदून काडपा खातीर चवकशी सुरू केल्या। हांव 90 घेतलो ती वरां 6:10 ते येयलेले सकाळी कोल्हा कुर्बात आमी 12 नंबर फ्लॅट हय गेलो ते थंय गेले 24 ते 5 आतां मुंबय गेले काय हे केन्नाची गजाल? आज त्यो सकाळी म्हणजे आयज सकाळी आयज फातोडेर सकाळी किती जाणां येयलेली? दोगां जाणां चाबीन पिवली म्हणजे आख्खो दीस बॅग हांगासर खाई आता आनी कितें येयला म्हणून सांगलें कितें? गिटार तेंचे वायट गिटार फक्त गिटार येले, गिटाराचे बॅग येले, बाकीची बॅग हांगा बॅगाची हांगासर कॉर्नर चड चड ते लेडीज आनी जेन्ट्स पेडजन जे आसले कोणी दवरला ते खबर ना आमकां। आनी मागीर पळयत जाल्यार तो एक फॉरनर येयलो आनी हांव ते गिटार आसले ते गिटार घेवन धांवलो तो धांवलो गिटार घेवन धांवलो तो खंय धांवलो आनी कितें ते कितें आमकां तितलें काय घेता खबर ना। मागीर आतां पळय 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 वाट पळयली पूण येवंक ना। मागीर पुलिशी पळयले हे कोणाचें आहा ते तुमी केलें आनी आमी ऑफिसानूय पळयलां दवरल्या ती म्हाका खबर ना। पुलिसांक कितल्यांक इन्फॉर्म करपाक आयले? आतां उदक केलें जालें म्हाका एक वर 1.5 वर जातलें। बट दवरतना कोणाक स्पॉट केला तुमी हे ना सामान? हांव नासलो ड्युटी हांगा केन्ना सकाळी केन्ना दवरले आमी तेन्ना ही बॅगां हांगा आनी भितर एक गिटार आसले ते गिटार तो घेवन गेलो। 3 हांव परत हांगा म्हापशा ड्रॉप करपाक आयलो आमचे बस स्टँडान कस्टमराक घेवन कलंगूटच्यान। सो तेन्नाय हांव बेश्टोच हांगा भितर येलो तेन्ना हांवें पळयलें की बॅगां तशीच आसा। ओके, सो म्हाका अशें ते सस्पेक्टेड बीन आसतले आयदर आनी कोणी दवरून गेला कोण ते बिहारी यूपी बिहारच्यान येता हांगासर मायग्रंट काम करपाक तेंचे बीन आसतले। सो निकता आतां जस्ट कस्टमराक ड्रॉप करपाक हांगासर आयला कांजुनच्यान। सो तेन्ना आतां परत आनी हांवें पळयलां की बॅगां बीन सगळे तशीच आसा। सो हितून आमचे जे पुलीस आसा ते एक्शन घेवंक जाय कित्याक एक केन्ना हांव सकाळी जेन्ना आयलो तेन्नाच्यान पळयता ही बॅगां हांगासरूच म्हापशा बस स्टँडान आसा। हे आमचे सेंट्रल पडटा। ओके, हे सेंट्रल बस स्टँडान अशें अनआयडेंटिफाय आनी असले इतके लगेजी बी दवरून वयता तितून सस्पेक्टेड कितें ना कितें तरी आसतलें। म्हापशा पुलीस जे आसा पळय आमचे क्रायम ब्रँच आनी आमचो SP आसा, एक्टिव्ह SP आसा आमचो आनी एक्टिव्ह आमचो PI आसा, तेणें कितें ना कितें एक्शन घेवंक जाय। हेचेर कितें ना कितें तरी ही बॅग हांगासर आसा ही आता उलटे आसा कित्याक हांव आतां 3 फावटी येयलो म्हापशा बस स्टँडान ड्रॉप करपाक। 3 फावटी पळयता की हे जे बॅगां आसा हे हांगासरूच आसा। अथॉरिटी आमचे कदंबा बस स्टँडाचे जे कोण अथॉरिटी ऑफिसर्स आसा तेणें एक्शन घेवंक जाय हितून कित्याक अनवॉन्टेडली हांगासर कितें दवरता जाल्यार कितें ना कितें आसा ते पुलिसांक इन्फॉर्म करूंकूच जाय न्ही। सिक्युरिटी ऑफिसर्स आसा ते इतके सगळे दवरला जाल्यार आतां कितें ना कितें तरी दवरतलेच न्ही हितून। आतां एक सकाळच्यान हांगासर इतके बॅगां आसा हे बॅगान कितें ना कितें तरी आसतलेच न्ही। हे म्हणून तरी तेणें हांगासर सांडून गेला ती बॅगां। कोणी दवरला त्या मनशाक स्पॉट केला तुमी? आमी कोणी दवरला ते पळोवंक ना, आमी टॅक्सी ड्रायव्हर। आतां कोणी दवरून गेला कितें दवरून गेला कित्याक लागून दवरून गेला तेही आमच्या म्हापशा सेंट्रल बस स्टँडान। कोणीच ना तेका आतां दवरता? आमी कित्याक आतां तितून कितें सस्पेक्टेड कितेंय आसतलें आमी कितें हात लायता हितून? आमी रेसिडेंट्स ऑफ म्हापशा जाल्यार आमकां खंय ना खंय तरी हांगासर कितें ना कितें तरी एक्शन घेवंकूच जाय पडटलें। पुलीस एक सकाळच्यान हांगासर बॅगां इतकी बॅगां आसा कित्याक म्हणून हे मातशें पळोवंक जाय कितें सेंट्रल बस स्टँड पडटा हांगासर 1000 जाण स्टुडंट येता आनी धाकटे भुरगे येता हितून सस्पेक्टेड कितें आसा जाल्यार। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी भक्तीपय बाळगी।